वंदन तुका सोम्या हर्षितां तुका सोमिया जेजू. हर्षितां तुका सोम्या. होजाना तुका सोमिया जेजू. होसाना तुका सोम्या जेसू. मान तुका सोमिया जेजू. मान तुका सोम्या जेसू. समर्पण तुका सोमिया जेजू. समर्पण तुका सोम्या जेसू. वंदन तुका सोमिया जेजू. वंदन तुका सोम्या जेसू. अर्घां तुका सोमिया जेजू. वंदन तुका सोम्या जेसू. Hallelujah. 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 Praise the Lord. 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 कोणाक सोदून आमी आयल्या? जेजूक सोदून आमी आयल्या. कोणाक सोदून आमी आयल्या? जेजूक सोदून आमी आयल्या. जेजूक सोदून थोडे गेले फिलिपा लागीं, आमकां जेजूचें मुखामळ पळोवंक जाय. ताणें आपोवन व्हेलें. हांगासर आसा सांलो रेस. आमकां जेजूचें मुखामळ पळोवंक जाय म्हणटा तो आज आपण हाडून येयला आमकां हांगासर. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आपोस्तोल जेजूक सोदून गेले. जेजून विचारलें, कोणाक सोदतात तुमी? तांणी विचारलें, तूं खंय रावताय? म्हळ्यार जीव सशी येवन ताचे सिरावल्यार मात्र आमकां कळटा जेजू कोण गे म्हणून. देखून आमी थोडो वेळ जीव सांगात रावोंक आयल्या. अर्गां तुका सोमियान जेजू. अर्गां तुका सोम्या होगळाप जेसू. तुका सोमियान जेजू. होगळाप तुका सोम्या जेसू. महिमा तुका सोमियान जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू जेसू. म्हणूंक लागलो, सोदा तुमी बाळवोंचें कान नासांवच्या कानाक आशें नाकात. जेजू सोदून गेले. आदले दिसा व्हडलें उल्याचें अजाप जालें. दुसरे दिसा ते सोदून गेले जेजू खंय मेळटा की म्हणून. जेजू म्हणालो, नासांवच्या कानाक आशें नाकात, बगार आशा ससना बाळवोंच्या कानाक. आनी जेजू म्हणून सांगलें, हांव जावन आसा ससनाक जिवीत दिवचें कान. हें म्हजें मांस, हें म्हजें रगात. आनी आज तोच जेजू हांगासर आमचे मुखार हाजर आसा. अर्गां तुका सोमिया जेजू. होगळाप तुका सोमिया जेजू. महिमा तुका सोमिया महिमा जेजू. तुका सोम्या जेसू. अर्गां तुका सोमिया जेजू. अर्गां तुका सोम्या जेसू. होगळाप तुका सोमिया जेजू. होगळाप तुका सोम्या जेसू. मोगाच्या भाव भयणीनो, कालच्या हप्त्यान हांगा आवरूच आवरू न्ही, आवरू आवरू कळ्ळें, लोकांचो आवरू इतलो लोक न्ही तेणें ससांव घालून गिडे ना. आमी आवराच्या घेवन आज आमी जर सोदून आयल्या. आमकां सदां वाडची जर जाय जाय आवर येता वेता, पूण सदां वाडची जर हांगासर आसा. तोच तो जेजू हांगासर सदां न्हीत आसा. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 तुमी न्हीद जावन वेतात की म्हण विचारलें जेजू कडेन. जेजू विचारलें सिसां लागीं. तांणी म्हळें की ते सोमया कोणा लागीं आमी वचों? तुजे लागीं आसात उतरां सस्नीक जिविताची. सासणीक जिविताची. तुजे लागीं आसात उतरां सासणी जिविताची. आज ती सासणी जिविताची उतरां आयकून ताचें आतां बळ घेवंक आमी हांगासर आयल्या. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 अर्गां जेजू. अर्गां जेसू. होगळाप जेजू. होगळाप जेसू. महिमा जेजू. महिमा जेसू. जेजू परत आमी आराधना गीत गावया. जेसू. आराधन तुका. जेसू दयाळा. आराधन तुका. कोरपे सागोरा. आराधन तुका. येसोड बोंगारा. आराधन तुका. पेज नंबर 24. जेसू मोगाळा. आराधन तुका. जेजू दयाळा. जेसू दयाळा. आराधन तुका. आराधन तुका. आराधन तुका येसोड बोंडारा आराधन तुका उंड्या रुपार तूं लिपोन आसाय दैवीक तूं सोमो वांटून आसा उंड्या रुपार तूं लिपोन आसा दैवीक तूं सोमो वांटून आसा कुरपेन तूं आमकां नेटोन आसा पोवी सांगात तुजो दिवून आसाय कुरपेन तूं आमकां नेटोन आसा पोवी सांगात तुजो देवून आसा जेजू मोगाळा आराधन तुका जेजू दयाळा आराधन तुका कुरपे सागोरा आराधन तुका येसोड बोंडारा आराधन तुका सुम्या जेजू तूं आमचो आसरो तुजे विना कोण आमकां दुसरो स्वादी जेजू तूं आमचो आसरो तुजे विना कोण आमकां दुसरो सुम्या जेजू तूं गोडी बरो तुमच्या जिणेचो एक स्तारो सोम्या जेजू तूं गोडी बरो तुमच्या जिणेचो एक स्तारो जेजू मोगाळा आराधन आराधन तुका जेजू दयाळा आराधन तुका कुरपे सागोरा आराधन तुका येसोड बोंडारा आराधन तुका येसोड बोंडारा आराधन तुका Alleluia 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 Alleluia. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सोम्या तुका नांवान तुका स्तुती तुका वगळप तुका नामान. हालेलुया, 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 हालेलुया. तुमची जाप तुजेर हांव पातयेतां सोमया जेजू. तुजेर हांव पातयेतां सोम्या जेजू. तूं म्हजो खरो देव म्हणून. तुजेर हांव पातयेतां सोम्या जेजू. तूंच म्हजो खरो सोडवणदार म्हणून. तुजेर हांव पातयेतां सोम्या जेजू. ससनातां तुवें म्हजो मोग केलाय म्हणून. तुजेर हांव पातयेतां सोम्या जेजू. तूंच म्हजो रचणार आनी धनी म्हणून. तुजेर हांव पातयेतां सोम्या जेजू. तूंच म्हजो पोसणार म्हणून. तुजेर हांव पातयेतां सोम्या तूंच जेजू. म्हजो आरंभ आनी शेवट म्हणून. तुजेर हांव पातयेतां सोम्या जेजू. तूंच म्हजें सर्व आनी सर्वस्व म्हणून. तुजेर हांव पातयेतां सोम्या जेजू. तूंच म्हाका वाट सत आनी जिवीत म्हणून. तुजेर हांव पातयेतां सोम्या जेजू. तूंच म्हाका खरी वाट म्हणून. तुजेर हांव पातयेतां सोम्या जेजू. तूंच म्हाका जिविताक उजवाड म्हणून. तुजेर हांव पातयेतां सोम्या जेजू. तूंच म्हाका बोळ आनी गठाय म्हणून. तुजेर हांव पातयेतां सोम्या जेजू. तूंच म्हाका बोळ आनी भलायकी म्हणून. तुजेर हांव पातयेतां सोम्या जेजू. तुजे वयनी कितेंच साथ दिना म्हणून. तुजेर हांव पातयेतां सोम्या जेजू. तुजे वयनी सर्व संगती साथ दी म्हणून. तुजेर हांव पातयेतां सोम्या जेजू. तुज्या बळान आमी चड संगती करूंक शकतले म्हणून. तुजेर हांव पातयेतां सोम्या जेजू. तूंच आमचो सदां आसचो सांगाती म्हणून. तुजेर हांव पातयेतां सोम्या जेजू. तूंच आमचो खरो इश्ट म्हणून. तुजेर हांव पातयेतां सोम्या जेजू. तूंच आमच्या पाताक दिवची देवाची शेळी म्हणून. तुजेर हांव पातयेतां सोम्या जेजू. तूंच आमचो बरो गवळी म्हणून. तुजेर हांव पातयेतां सोम्या जेजू. तूंच दाखवल्यान आमी फांटे म्हणून. तुजेर हांव पातयेतां सोम्या जेजू. तूंच आमचो खरो इश्ट म्हणून. तुजेर हांव पातयेतां सोम्या जेजू. तुजेर हांव पातयेतां जेजू मोगाळा. सगळीं सोम्याचे पातये निघाल. तुजेर हांव पातयेतां जेजू मोगाळा. सगळे कश्ट ताका समर्पण. कश्टांची मोडां म्हजे आयल्या वेळा. तुजेर हांव पातयेतां. तुजेर हांव पातयेतां जेजू मोगाळा. तूं म्हजो इश्ट. तूं म्हजो इश्ट मोगासो. इश्ट मोगासो. हर एक गरजेंत. हर एक गरजे. म्हाका पावसो. म्हाका पावसो. तुजेर हांव पातयेतां सगळीं. जेजू मोगाळा. सगळ्या शक्तीन मनान. तुजेर हांव पातयेतां जेजू मोगाळा. कश्टांची मोडां म्हजे आयल्या वेळा. तुजेर हांव पातयेतां जेजू मोगाळा. तुजेर हांव पातयेतां जेजू मोगाळा. सगळो भावार्थ सोम्याचेर ठेवया. सगळी पातयेनी ताचेर आमी ठेवया. कशें आब्राम इजाक जाकोब हांचो भावार्थ देवान पळयलो आनी तांच्या घराण्या त्या संततीक तांच्या कुळयेक ते बेसावून दिलें. आज आमचेर आमच्या जाग्याचेर आमच्या घराचेर आमच्या घराण्याचेर आमच्या कुळयेचेर संततीचे बेसांव मागोवंक आयिल्ले आमी. आज आमच्या आब्राम बापा बरी आमचो भावार्थ घट करया सोमया थंय. सोमया थंय आमचो भावार्थ घट आसूं दी. तो नीज देव खरो देव आमचे पासत आमचे कश्ट अणभव करून आमच्या सांगात आस रावून हर एक आमचो अणभव केल्लो देव तो ताका आमकां भोगल्लें ताकाय भोगता. आमचे कश्ट तोय अणभव करता. आमचे नश्ट तोय अणभव करता. आमचे समस्या तोय अणभव करता. आमचे दूख तोय दूख भोगता. आमची दुकान तो मेजता. तो आमचो सोडून आमचे संगी आसा. संपूर्ण ताची पातयेन आमी दवरया. कितेंच आमी दुबाव करचो नाका. सुम्याची आसूं दी आमचे करी पातयेनी, धड पातयेनी, कितेंय जावं दी, आनवारां येवं दीत, अवघडां येवं दीत, कितेंय पर्वत कोसळून येवं दीत, दर्या आमचे परतून येवं दीत, ह्या ल्हारां आमचे खंयचीय कश्टांची मारून दीत, खंयचो नश्ट जावं दी, खंयची पिडा सिडा येवं दी, कितेंय आमकां वायट जावं दी, कितेंय जावं दी, सोमी म्हज्या सांगात आसल्यार कितेंच उणें जावचें ना. ते सोमया ते करी पातयेनी आमी दवरया, ताचेर आमी भावार्थ ठेवया. आमच्या भावार्थाक एक आडखळ येते आसा, आमचें पातक, आमी गेल्लीं पातकां जावं बरो. ह्या दिसांनी आमी कुमसारी जाल्या जावं बरो, पूण परतून परतून ओडटात आमकां तेत्तो पातकाच्यो वडण्यो, परतून परतून वण घालून पेसतात तेत्तो पातकाच्यो वडण्यो. पूण आमी इतले हजारां लाखांनी लोक आयल्या, पूण परत आमी कुमसारी जाल्या, पूण परत फाटीं वचून करचें कितें करचें? सुम्याच्या बळान बरी जिणी जियोवची, नितळ जिणी जियोवची, पूण आमी सुकल्या. आमी मनीस देवाक समजाता, देवाक अर्थ जाता आमी यस्कत गाय, पूण आमी यस्कत गाय सुमया मुखार आज वळखून घेवया आनी पातकाचे सगळे बक्षांनी मागया. त्या जाल्यार मात आमी सुमया मुखार नितळ मनान नितळ काळजान मागोवंक आमी शकतले. सुम्याची काकूळत आमी मागया. सगळ्यो सोयो सुम्या पांयां तळा दवरया, वायट सोयो, वायट वडण्यो सगळ्यो सुम्या पांयां तळा दवरया. परत परत आमी करची न्ही पातकां, सोवयेची पातकां जावं बरो. ल्हान संगत हे फट मारचें तसली म्हणून चिंतूंक बरो, एक ल्हान खंयची वस्त काडली म्हणूंक बरो, पूण हरी एक देवाच्या कुशे विरोध आसचो. आजच आमी पयल्या वाचपान आयकतले मागीर कशें दाविदान सामुएलाक बेसांव दिलें आनी ते सोम्याच्या उपादेसांक तूं विश्वासी रावशी जाल्यार तुजेर ते सदांच बेसांव वाचतलें. सोम्याच्या उपादेसांक थीर राव, देवाच्या उपादेसांक थीर राव, तांतून हाला नाका. कोण ते पाळटा ते आशिर्वाद घेतात, ते नीज जावन जिवीत उदक ते घेतात. कोण ते मोडतात ते उज्यांत हात घालतात, हुलपावन घेतात, देवा ते संबंद तुटयतात. आज संपूर्ण तरा सुमया आमचो संबंद आमी जिवो करया, सुमयाक आमकां समर्पिया, नव्या जिणेची कृपा आमी ताच्या लागीं मागया. तुमच्या गीता बुकांत पाण संको 138, 138. काकूत कर आमची आबा बापा, काकूत कर आमची, काकूत कर आमची आबा बापा, काकूत कर आमची. पाप आदारलें, पाप आदारलें, तुका दुखयलें, मंदामेंते तुझे मोड तुका हांवें सांडलें. पाप आदारलें, तुका दुखयलें, तुका दुखयलें, मंदामेन तुझे ते मोड तुका मी सांडलें. काकूत कर आमची आबा बापा, काकूत कर आमची, काकूत कर आमची, काकूत कर आमची आबा बापा, काकूत कर आमची. सोम्यांची सु काकूत कर आमची, सोम्यांची सु काकूत कर आमची, कर आमची, काकूत कर आमची सोम्या जेजू काकूत कर आमची. पाप आदारलें पाप आदारलें तुका कुर्सायलें तुका कुर्सायलें दैवी मोगाक तुका सांडून दैवीक मोगाक तुका सांडून जिवीत विबाडलें. पाप आदारलें तुका कुर्सायलें तुका कुर्सायलें दैवीक मोगाक तुका सांडून दैवीक मोगाक तुका सांडून जिवीत विबाडलें. काकूत कर आमची सोम्या जेजू काकूत कर आमची काकूत कर आमची सोम्या जेजू काकूत कर आमची. पवित्र लागीं काकूट मागया. काकूत कर आमची पवित्रत्म्या काकूत कर आमची काकूट कर आमची काकूत कर आमची पवित्रत्म्या काकूत कर आमची. तुका नेगारलें तुका नेगारलें तुका दुखयलें तुका दुखयलें देण्या दाताराक तुका दैवीक देण्या दाताराक आमी तुका पयस केलें. आमी पयस केलें. तुका दुगारलें तुका दुखयलें तुका दुखयलें दैवी देण्या दाताराक तुका दैवीक देण्या दाताराक आमी तुका पयस केलें. आमी पयस केलें. काकूत कर आमची पवित्रत्म्या काकूत कर आमची काकूत कर आमची पवित्रत्म्या काकूत कर आमची काकूत कर आमची. उबे रावया. आमची काकूट केल्ल्या आमकां आदार दिल्ल्या आमकां कुरपेन भरल्या त्या सोमया देवाचो उपकार आमी बावडया. अर्गां तुका सोमया जेजू. अर्गां तुका सोमया जेजू. कालच्या दिसांनी हें फेस्त संभ्रम बऱ्या तरान जाल्ल्या खातीर अर्गां तुका सोमया जेजू. आमकां येवन हांगासर आमची भक्त धरून फावो केल्ल्या खातीर अर्गां तुका सोमया आयच्या जेजू. दिसा हांगासर तुवें आमकां आपोवन हाडिल्ल्या खातीर अर्गां तुका सोमया जेजू. वायटा विघ्नांतलें तुवें आमकां निवारल्या खातीर अर्गां तुका सोमया जेजू. बळ भलायकी दिल्ल्या खातीर अर्गां तुका सोमया जेजू. कुटुंबांतल्या सांद्यांक बरें काम फावो केल्ल्या खातीर अर्गां तुका सोमया जेजू. कुटुंबांतल्या सांद्या परगांवान बरें काम दिल्ल्या खातीर अर्गां तुका सोमया जेजू. एकार पिढयेंतलें आमकां निवारल्या खातीर तुका सोमया जेजू. आमच्या पिढये फावो तें वखद फावो केल्ल्या खातीर अर्गां तुका सोमया जेजू. आमच्या कश्टान वरां सबारांचो आदार फावो केल्ल्या खातीर अर्गां तुका सोमया जेजू. आमकां तुवें मागोवंकूच शिकयल्ल्या खातीर अर्गां तुका सोमया आमच्या जेजू. सांगाता सदां तूं रावल्ल्या खातीर अर्गां तुका सोमया जेजू. आमच्या एकसूरपणां तुवें आमकां धैर्य दिल्ल्या खातीर अर्गां तुका सोमया जेजू. आमची उपगण तुवें काड सांगात दिल्ल्या खातीर अर्गां तुका सोमया आमचो जेजू. खरो इश्ट तूं जाल्ल्या खातीर अर्गां तुका सोमया जेजू. आमची मागणी तुवें आयकल्ल्या खातीर अर्गां तुका सोमया जेजू. आमच्या जाग्यार उदकाचें देणें दिल्ल्या खातीर अर्गां तुका सोमया जेजू. कॅन्सर पिडा गूण जाल्या म्हूण सांगिल्ल्या खातीर अर्गां परगांवाची विजा मेळिल्ल्या खातीर अर्गां तुका सोमया जेजू. बऱ्या तरान पयन सोंपोवन येवंक फावो केल्ल्या खातीर अर्गां आमच्या जाग्यार बांयत बरें उदक दिल्ल्या खातीर आमच्या भुरग्या बाळां बरी भलायकी दिल्ल्या खातीर तांकां वायटान राखिल्ल्या खातीर अर्गां तुका सोमया आमच्या जेजू. घरांत आमच्या भुरग्यांक बरी सैरीक दिल्ल्या खातीर अर्गां तुका सोमया आमची जेजू. कुटुंबांतली कार्य बऱ्या तरान जायसें केल्ल्या खातीर आमच्या सांगाता तूं सदांच रावल्ल्या खातीर तुजी कृपा आमकां तुवें दिल्ल्या खातीर तुजें उतार आमच्या लागीं तुवें उलयल्ल्या खातीर आमच्या सांगाता सदांच तुजो पवित्र पुस्तक दिल्ल्या खातीर येवकारिस्तान तूं हांगासर हजर जाल्ल्या खातीर आमी दुबावल्ल्या वेळार अजापां करून आमचो येवकारिस्ता भावार्थ घट केल्ल्या खातीर सांतां भक्तांची मजत आमकां दिल्ल्या खातीर आमकां तें सदांनी तुजो आदार दिल्ल्या खातीर. अर्गां तुका सोम्यान. अर्गां तुका सोमयान जेजू. अर्गां तुका सोम्यान. मंगळाप तुका सोमयान जेजू. अर्गां तुका सोम्यान. महिमा तुका सोमयान. महिमा तुका सोम्यान. आराधन तुका सोमयान. आराधन तुका सोम्यान जेजू. जय जय तुका सोमयान. जय जय तुका सोम्यान जेजू. गावया. ಪಾಣಸಂಕು 70 ಸತ್ 70. ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಯೇಸು ದೇವ. ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಯೇಸು ದೇವ. ನಿನ್ನೆವರೆಗೆ ಕಾದವರೇ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಇನ್ನು ಮುಂದು ಕಾಯುವವರೇ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ. ನಿನ್ನೆವರೆಗೆ ಕಾದವರೇ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ. ಇನ್ನು ಮುಂದು ಕಾಯುವವರೇ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ. ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಯೇಸು ದೇವ. ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಯೇಸು ದೇವ. ನೋಡಲೆರಡು ಕಣ್ಣು ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಕೇಳಲೆರಡು ಕಿವಿಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ. ನೋಡಲೆರಡು ಕಣ್ಣು ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಕೇಳಲೆರಡು ಕಿವಿಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ. ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಯೇಸು ದೇವ. ಸಪ್ನ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಯೇಸು ದೇವ. ನಡೆಯಲೆರಡು ಕಾಲು ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ದುಡಿಯಲೆರಡು ಕೈಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ. ನುಡಿಯಲೊಂದು ಬಾಯಿ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಅರಿವಿಗೊಂದು ಮೆದುಳು ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ. ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ. ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಯೇಸು ದೇವ. ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಯೇಸು ದೇವ. ಪ್ರೀತಿಸುವ ಮನಸ್ಸು ಕೊಟ್ಟೆ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ. ಕ್ಷಮಿಸಲೊಂದು ಹೃದಯ ಕೊಟ್ಟೆ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ. ನನಗಾಗಿ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೆ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ. ಮರಣವನ್ನೇ ಗೆದ್ದು ಬಂದೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ. ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ. ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಯೇಸು ದೇವ. ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಯೇಸು ದೇವ. ಹಾಲೇಲೂಯಾ, ಲೂಯಾ, hallelujah, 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 hallelujah. ಹೊಗಳಾಪ್ ತುಕ, ಮಹಿಮಾ ತುಕ, ಸ್ತುತಿ ತುಕ, ಜಯ ಜಯ ತುಕ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ, hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 देवाचे उतार आयकुया. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसो. तुमचे सवय आसूं. त्या प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्या शिवाय हांव तुमकां सांगता, तुमचे भितरले दोग जाण एक मनाचे जावन खंयचीय एक वस्त मागती जाल्यार म्हजो सर्गीचो बाप ती तांकां दितलो. जंय दोग वा एक म्हजे नवी सांगात मेळटात थंय हांव आसा तांचे मदेगात. देवाचे उतर. आणि तुका क्रिस्ता. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. जात्रे नंतर मायकी इल्लें अस्कत जालाय म्हणून तुमी पुरा घट्ट जाल्यात. हें मायक इल्लेंच जाल्ले बरें दिसता. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. हरगां जेजू, होगळाप जेजू. जेजून आतां कितें म्हळें? तुमी दोग या त्याग सांगाता मेळोन एक मनाचें जावन मागती जाल्यार तुमकां पातयेन दिना. तुमकां तुमकां खंडीत पातयेन गे. कोणाक? म्हाका आसा. तुमकां आसा? ना, सकडांक ना, सकडांक ना. पळय की दोग या ते सांगाता म्हणून मागले मेळटलें म्हणून पातयेनी सकडांक ना. कितें म्हणून दोग एक सांगाता कोणी ना, एकलेच ता थोडे एकलेच ता देखून पातयेनी पोचो एकलोन ता देखून मेळटा की ना म्हणून. आमी एकलेच आसा की केदाळा पणी. हां, जेजून कितें म्हळें? वसा सगळ्या परसांक आनी हांव आसा, हांव आसा तुमचे सांगाता. केदोळ म्हणसर घरा येता म्हणसर मात गी हॅलो संवसाराची अखेर पर्यंत. Praise the Lord, praise the Lord. तुमी चिंता थोड्यांक काय हांगा आतां घरा येता म्हणसर मात आसा कोण ना म्हणून, या ही घेता भायर गेटी कडेन येता म्हणसर मात कोण ना म्हणून. पूण हांव आसा तुमच्या सांगाता संवसाराच्या अखेर पर्यंत. जेजू आसा सांगाता. कोणेय सांगल्यार तो आमकां सांडिसो ना. आमच्या मागण्यांत आमी थोडे शब्द घालून दवरून आमच्या मागणें अस्कत केलां. मागणें एक अपुरबाय संबंद, रिलेशनशीप म्हज्या आनी म्हज्या देवा मदें, आनी म्हज्या आनी म्हज्या देवा मदें आसा जालो संबंद म्हज्या आनी म्हज्या पेल्या मदें तो बांदून सारको जाता. त्या दाळा हांव म्हजो देव म्हजो पेलो अशें आमकां सांगाता हाडचें जावन आसा एक वर्त्या खातीर मागणें. मागण्यांत आमच्या कितें जालां म्हण सांगल्यार आमकां थोड्यांक कितलें मागल्यारय मेळना अशें जालां. मेळटात की म्हूण थोड्यांक दुबाव, तरी म्हळ्यार आनी थोड्यांक दुबाव. म्हळ्यार आमच्या मागण्यांत एक तीन शब्द आसात. इम्पॉसिबल जायना, ही पिडा गुणूंत जायना डिक्लेअर केल्या आमी. देवाक गुण करूंक जायना. हॅलो, आं, म्हाका कामूच मेळना डिक्लेअर करून जालें. म्हजी संवय तूं सोडूंक जायना डिक्लेअर करून जालें. ताची संवय ताणें सोडचे बरीच ना आनी पोंडान सोडचें ना. आसा ती म्हळ्यार आमी न्ही गे, आसा ती म्हणटना आमी एक उडास आसाचे सगळें साध्य असो एकलो आसा. कोण? आं, देव जेजू. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. पळया देखून मागणें आमकां देवा थंय एक भेट, ती भेट जाताना आसा ती म्हणलो सांप पावलो धरणीक पडलो आनी सावल आसलो तो पावलो जालो. सगळ्यांनी चिंतलें हो मनीस आनी आसा ती म्हणून. आमकां दिसता थोडे आमचे राजकारणी आनी बरो ह्या आसा ती सायबा आनी जालें. आसा ती म्हणलें खंयचेंच ना. जॉन्सन म्हणल्यार एकल्यान डिक्शनरी बरयलो खंय आसा ती म्हणल्यार शब्दूच बरोवन नातलो खंय. थंय सारे तुज्या डिक्शनरी तो शब्द कितें ना. तो म्हणालो कित्या मनशां आसात जालें कितेंच ना. पूण थोड्यो संगती आमी आसा ती भोगोवंक बरो, पूण देवाच्या कृपेन सर्व संगती, देवाच्या कृपेन सर्व संगती साध्या. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. फिलिपिका पयलें पत्र हांव चार वळ म्हाका बळ दितलें आसा पळय सर्व संगती हांव करूंक शकता म्हणया. पातयेन ते नांगी म्हण नाका म्हाका बळ दितलें आसा पळय सर्व संगती हांव करूंक शकता. म्हाका बळ दितलें आसा पळय सर्व संगती हांव करूंक शकता. म्हाका बळ दितलें सवें सर संगती हांव करूंक शकता. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. 10 borewell काडल्यो, तें उदक ना. सगळ्यांनी म्हणलें ड्राय ड्राय. मागीरची काडटना उदक खंय धांवण आयलें? सोयीचें उदक एक थोडी खंय धांवण आयलें? पळया ते धर्मसाळाचें काळीज ड्राय जाल्लें. बाबार्थी नातिल्लो, बोगसूंक येनातिल्लें, शेसांबारा सारकें येनातिल्लें. ते दळा सारकें करून ताणें मागलें, ते दळा कडा पर्यंत पुटलें आनी सुकुल्ल्या त्या धरणी धांवन जाय तितलें उदक भायर आयलें. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. अरण्यांत थंय डेजर्ट उदकाचें शेण सावळी ना, थंय जाल्यार काडपाक मयज एक बेत मार म्हळें. तें मारिल्ल्या वेळार उदक आयलें गी ना, ती काडटुका तें न्हय, घडिल्लें घडीत. पयस पुस्तकां बरयल्लें. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. देखून मागणें म्हणल्यार आमी सारकें समजा जाय. पयस सभेचे दोतोर न्हू आमकां कितें सांगता, 2559 नंबर आसा, सांगता तें मागणें आमचें काळीज आनी मन. मागणें म्हळ्यार आमचें काळीज आनी मन देवा थंय उबारचें. आमचें काळीज आनी मन देवा थंय उबारचें. आमी काळीज आनी मन देवा थंय उबारतना हेणें थोडें धरून रावल्या, हेणें थोडें धरून रावल्या. काळीज आनी मन हांगा थंय धरून घट्ट दवरल्या. म्हजी संवय, म्हजो राग, म्हज्यो वायट संवयो, म्हजें हट्ट, म्हजें जिद्द, म्हजें कितें आसा सगळें हांगा धरून रावल्या हांव आनी काळीज आनी मन देवा थंय उबारूंक आयल्या जाल्यार तें जायना. आज मागणें सगळें आमचें काळीज आनी मन म्हूण सांगल्यार आमचें सर्वस्व देवा थंय उबारचें. Praise the Lord, praise the Lord. Jeremiah प्रवादी अध्याय 33 तिसरी वळ, 3 3 3 कितें म्हणटा? म्हाका उलो मार आनी हांव तुमकां आयकतां, हांव तुमकां आयकतां. कोणें म्हणलें? देवान सांगिल्लें, देवान सांगिल्लें म्हाका उलो मार आनी हांव तुमकां आयकतां. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. पळया मागणें म्हळ्यार आमच्यो गरजो देवाक सांगच्यो मात्र न्हय. एवढो आसतोरा देव येदोळूच ह्यो गरजो जाणा आसा म्हूण पातयेवचें. जेजू सांगता न्हय गे, मातयो 6 8वी वळ, तुमी विचारचे आदींच बाप जाणा, पूण आमी गरजो सांगनासतना रावोंक की जायना. जेजून सांगला न्हय गे, म्हज्या नांवान तुमी कितेंय विचारल्यार बाप तुमकां दितलो, बाप तुमकां दितलो. थोडे म्हाका दितलो म्हणूंक ना, बाप तुमकां दितलो म्हळां. इल्लेशें थोडें गरजेचें दितलो म्हणूंक ना, बाप तुमकां दितलो म्हूण सांगलां. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. देखून मागणें म्हळ्यार एक सारेंडर म्हणटा आमी, सारेंडर, समर्पण, समर्पण. मात्यो आवस्वर 14 30 आनी 6 वळ, बापा तुका सर्व संगती साध्या. म्हणया, बापा तुका सर्व संगती साध्या, बापा तुका सर्व संगती साध्या. ही पाती दवरणी आज आमी आयल्या, आयल्या जितले आयल्या आमी, कितले आडखळी आयल्या रे, कितले कश्ट आयल्या रे, परतून आज गेल्या परत गेल्या हांव न्ही हें चिंतून आमी भायर सरल्या आनी आयल्या. बाबा तुका सर संगती साध्या. इतले वर्सां मागलें, इतले हप्ते मागलें, पूण तुका सर्व संगती साध्या म्हणून आज आमी आयल्या. देखून एक शब्द आमच्या मागण्यांत आसूंक नजो, तो जावन आसा साध्या ना म्हणलो. साध्या ना म्हणून म्हणूंक नजो, साध्या ना. मागण्यांत हो शब्द येवंकूच नजो, इम्पॉसिबल म्हणून मागण्यांत येवंक नजो. Praise the Lord, praise the Lord. लुकाचो पयलो आवास्वर 37 वळ मोरी एक हांव आवकार म्हाका भुरगें जाता म्हणटाय कळ्ळी गजाली पूण आंज बडयो कडेन ती सारता आंज बडयोन तिका सांगलें पळय देवाक कितेंच असाध्य न्हय. सांगया परतून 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 म्हज्या कुटुंबांत हें मागणें काम मेळाचें मागोवंक आयलें हांव. कितें म्हणटात तुमी? आमच्या भुरग्या बाळां सैरीक मेळाचें म्हणून, आमच्या जाग्यार उदक मेळाचें म्हणून, कुटुंबांत आयले कॅन्सर पिडा गूण जायचें म्हणून, भुरग्या बाळाचें देणें मेळाचें म्हणून, जिणी परिवर्तन जायचें म्हणून, वायट सवय सोडी जाय म्हणून, आमच्या प्रयत्नांत जैत मेळाचें म्हणून. पळया देवाक कितेंच असाध्य न्हय. हरये पडया म्हणाचें तें म्हाका मेळोना मेळोना म्हणचें न्ही, आमी म्हणचें देवाक कितेंच असाध्य न्हय, देवाक कितेंच असाध्य न्हय, देवाक कितेंच असाध्य न्हय. Praise the Lord, praise the Lord. माती आवस्वर आत्तो मात्तो थंय पतार वळ सांगता थंयसर काजाऱ्या विशयांत ते उलयता. काजाऱ्या विशयान जेजूस उलयता. जेजू सांगता पळया देवान कितें जोडिलां तें मनशां मडी न्हय. त्या मात न्ही कोणीय जर एकल्या स्त्रिये सोडटा तो व्यभिचारा धाडटा आनी आनी एकल्या स्त्रियेचेर वायट दृश्टी पळयल्यार व्यभिचारा धाडटा म्हणटा. हांगासर थंयसर शिसाण विचारलें तर कोणें सर्गीचें राज जोडचें? आमचे दोळे सदां तेणें पळयता आसतात न्ही गे, तेणें बरें आमचें मोत वडीत आसता, तेणें आमकां आशा येती आसता. जेजून सांगलें देवाक सर्व संगती साध्या. म्हणया म्हणया सांगया सांगया परत परत. भाव भयणीनो आज आमचें तें सावाण आयल्या आमी आमचे जावं बरें बायल्यो संगती ताचेर चड आमचो भावार्थ घट जावचें. भावार्थ घट आल्यार तें ना जाल्यारय आमी खऱ्या भरवश्यान जिवंक शकता. काटलें पाटलें सगळें वरास बरोच तें वरासां करशिलें बरोवचो ना बरोवचो ना आणखी जाल्यार तूं पावस पण देवाक सर्व संगती साथ दिना. साथ ना म्हणचें त्या मनशान देवाक कितेंच असाध्य न्हय. Praise the Lord, praise the Lord. म्हाका असाध्य म्हणटना देवा तुजी सकत हांव विसरालो. म्हाका असाध्य म्हणटना देवा तुजी सकत हांव विसरालो. देवा सकत आसा गी ना? हॅलो आसा. देखून तें पातयो आज आमी आयल्या. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Abraham थंयसर उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 18 14 वळ थंयसर देवाक कितेंच असाध्य न्हय सांगलें. देवाक कितेंच असाध्य न्हय. येवच्या वर्सा ह्या वेळा फुडें तुमकां भुरगें जातलें तें सांगलें देवाच्या दुतांनी आयिल्ल्यांनी. देवाक कितेंच असाध्य न्हय. जालें की ना भुरगें? हां कोण ताचें नांव घाल ताचें? हां इजाक दिलें देवा भुरगें दिलें. देवाक असाध्य न्हय. Praise the Lord. Abraham काय 100 वर्सांक त्या स्त्रियेक काय 500 वर्सां हे सड. देवाक कितेंच असाध्य न्हय. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. विश्वास प्राय लेखिना. विश्वास देवाची बसावणी लेखता, देवाची बसावणी लेखता. कितले वेळा हांवें मागिल्लें पळयलां. म्हाकाच जाल्यार थोडे फावटी हें जालें की म्हणले वरी वगलें आसा. जालांच जालांच. तेजो दुकान फोन करता फादर 800 फीट गेली उदक मेळना मागया मागता मुंदारशिया म्हणल्यान त्याच पायपान तांकां उदक मागीर मेळिल्लें आसा. थोडी घडी थोडीशी घडितां म्हाका जिवितां सांगिल्लीं आसात लोकांनी. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. आतां पुरा परिक्षा जाल्या फादर, गांवच्या डाक्टरांनी म्हळ्यार कॅन्सर. आतां परिक्षा रिजल्ट येवंक लागता, रिजल्ट आताक मेळटना डाक्टराक विस्मीत कॅन्सर ना. Praise the Lord, praise the Lord. हे पळयल्लें आयकल्लीं गणितां सांगची हांवें. देवाक कितेंच आसा ती न्हय, देवाक कितेंच आसा ती न्हय. पळया हें कॅन्सर पिडेस्तांकच ब्रेन कॅन्सर बरें जाल्ल्यांक तांतू सांगाता घालून अमेरिकांत एक स्टडी तांणी केली युनिवर्सिटींत 100 जाणां घालून केल्ली स्टडी. तातूंत एका कुशीन मागणें आनी वखद आनी एका कुशीन खाली वखद मात्र. मागणें केल्ल्या कुशींत 75% बरें जालें आनी त्या कुशीन वखद केल्ल्या कुशीन 25% मात बरें जालें. मागणी केल्ली कूस केदळे देवाक साध्य आसा म्हूण सांगची ते खाली वखदां पातयेवन आसले ते आमच्या शक्तीन मात आसात आमच्या खाली सकत धुळांनी माती मात. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. देखून पाद्रे पियो सांगता आमच्या लागीं आसचें वर्तें हातेर मागणें हें देवाचें काळीज उगडची सावी, देवाचें काळीज उगडची सावी. Praise the Lord, hallelujah. देखून महात्मा गांधी बरें म्हणटालो म्हजो दीस मागणें म्हणल्यार सावयेंत हांव उगडटा आनी मागणें म्हणल्यार सावयेंत हांव धांपता. पळया मागणें आमकां देवाचें काळीज उगडची सावी. Praise the Lord. देखून मागण्यांत गिरासान सांडी नाकात, मागणें सोडी नाकात. मागणेंत आमकां देवा ती सांगाता दवरची वाट. Praise the Lord, hallelujah. आविलाची सांतेरेस म्हणटा कितेंच तुमकां कंत दिना जावं, सर्व संगती वेतात, देव मात्र उरता, देव केदींच बदला ना. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. हें ससालंकारान बरयल्या पत्रान सांपावल सांगता देव सदांच विश्वासी, जेजू सदांच विश्वासी. देखून आमी भरोश्याच्या हातूंत विधान सांगता सदांच तूं विश्वासी, केदींच फटवण पडना, देव केदींच फटवण पडना. Praise the Lord, hallelujah. असाध्य म्हणलें उतार काडून सोडटना आमकां अजापां जातात. असाध्य म्हणलें उतार काडून सोडटना आमकां अजापां जातात. Praise the Lord, hallelujah. आनी एक तुमी काडीचे उतार आज जाता की जाता की कांय जालें की ताचेर तो बरो जालो की जालो की तो कशें तें उदक मेळ्ळें मेळ्ळें की कशें कशें मेळचें न्हय पातयेन तर ना. जाता की जाता की मे बी मे बी आमचे तांत तें शब्द तो शब्द आयलो जाल्यार तुमचें मागणें सारकें ना. जाता की जाता की म्हळ्यार जालें ना. हे उतार आमचें मागणें अस्कत करता. जाता की म्हणून गोत्तू ना. हें दुबावाची पिडा. मागण्याक पातयेनी गरज, मागण्याक पातयेनी गरज. देखून जाकोब तेचे पयलो वस्वर सोयी वळ सांगता भावार्थान विसारा दुबाव नाकात. काले म्हणटा भावार्थान विसारा दुबाव नाकात. पळया देखून मार्काच्या आवस्वर 11 24 वळ तुमी मागतना तुमकां मेळ्ळांच म्हूण चिंता. Believe that you have already received. 10 जाणां कोटकारान धाडलें फाटी आयलो कितलो जाण आं एकलोच तो ताका मेळ्ळा म्हणून पातयेवन तो आयलो फाटी. Praise the Lord. काणगे हांतूळ आनी चल तुज्या घरा. तो थंय हांवें चलचें कशें पांयांक कुडा म्हजो रावलो थंय उठलो की ना हातूं काणगे चल्लो. अरे तूं काय आयलें काण घेवन चलताय दुसरे विचार लागले ताका. आनी हातूळ काण गेलें सीधा सरलो. Praise the Lord, hallelujah. देखून तुमी मागतना मेळ्ळेंच म्हूण चिंता. देव कुमो करीत कोण ना, देव कान कुमो करीत हे पडी कांय करीत कोण ना कुमोक, तशें चिंती नाकात. देव कुमो करीत आसा. देव बक्षिता कोण ना, देव बक्षीत कोण ना, कित्याक कोण ना? देव बक्षिता, देव बक्षिता. देव गूण करता कोण ना, का आल्याक तें अर्दें कुरें, अर्दें कुरें, न्ही अर्दें कुरें, अर्दें कुरें, तें बरें न्ही, पार्थ तें. देखून देव विश्वासी, ताचे तें दुबाव ना, ताचे दुबाव ना. गणन ग्रंथां बरयल्लीं उतरां आसात. गणन ग्रंथान अध्याय 23 वाक्य 19, फटी मारूंक देव मनीस न्हय, फटी मारूंक देव मनीस न्हय. फटी मारचे आमी. देव केदींच फटी मारिना, देव केदींच फटवण पडना. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. देखून शताबादी कितें म्हणालो, एक शब्द मात तूं उसार आनी म्हजो साकोर बरो जायत कोण ना म्हळें आं, जायत कोण ना म्हळें ताणें आं, आनी तुजो साकोर आमी कुमगार काडून घेता, म्हाका तूं एक शब्द मात उसार आनी हांव बरो जातलो. बरो पळया, एक शब्द मात उसार साकोर बरो जातलो, जाताच जावना कित्याक खंयच्यान बरो जाला म्हण घरा सोदून काडचें तुवें. तुज्या भलायकेन बरो जालाय की, आर्थीक स्थितीन बरो जालाय की, गुणांनी बरो जालोय की, खंयच्यान बरो जालोय, बरो जाता इस. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. देखून जावंक पुरो, जावंक पुरो तें उतरां आमकां नाकात. हांवें इस्रायलान असलो भावार्थ पळोवंक ना म्हळें जेजून. तो भावार्थ आमचो जायचो. सांजू तिजोस्ता म्हणटा, मागणें भावार्थान केल्ले वेळी गट मीत नातिल्लें तितलें तें बळवंत जाता. भावार्थान तें करतना गट मीत नातलें तितलें बळवंत जाता. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. आदल्या दिसा मागण्याक आयला, घरा येतना कॉल आयलें, तुजी वीज आयल्या येवन व्हर म्हणून. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. हें जाता, जायना म्हणा नाकात, जाता. की आमी मागचें चड शक्ती वता देवा लागीं, दुसऱ्या कोणाय लागीं न्हय. आमी एजंटा लागीं मागोवंक आयल्या न्हय, आमी देवा लागींच मागोवंक आयल्या, सोमया लागींच मागोवंक आयल्या, ताचे सचिंत धांवून आयल्या. पळया, देखून संत आल्फोन्स लिगोरी म्हणटा, मागणें करचे खंडीत बाचाव जातात, मागणें करिनातले खंडीत जावं सुकतात म्हणटा तो. देखून जाल्यार गी जायत गी ते शब्द नाका, आमचो भावार्थ मात्र पुरो. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. आनी तिसरो शब्द आमच्या मागण्यांत आसूंक नजो, if म्हणलो. If एका वेळार ಆದ್ರೆ ಹೋದರೆ ಹತ್ತಿ ಬೆಳೆದರೆ ಅಜ್ಜಿಗೊಂದು ಪಟ್ಟೆ ಸೀರೆ. ಆದ್ರೆ ಹೋದ್ರೇನ मागण्यांत if आनी बट्ट ना, मागण्यांत खंयचेंच ना, मागण्यांत दुबा म्हणलो कितेंच ना. देखून मार्काच्या आवसवर वांजेल, वांजेलांत आवसवर 9 22वी वळ सांगता कितें बडया, तूं कितेंय करताय तर आमचे दया दवर म्हणून ताणें म्हूण थंयसर सांगलाय, आमचे दया दवर. पळय कितेंय करताय तर, तर शब्द नाका. देवान ताचेर जेजून ताचेर दया दाखयली, हांव तुका बरें करता, पातयेताय की हांव पातयेता म्हणालो तो. आनी थंयसर अजाप जालें. साध्य जाल्यार म्हणा नाका, साध्य जाल्यार ताणें विचारलें, साध्य जाल्यार भावार्थान सर्व शक्ती साध्य म्हळें जेजून ताका. ते पुताक कोण करचें म्हणून मागोवंक आयला, साध्य जाल्यार म्हणा नाका, साध्य जाल्यार म्हणा नाका. भावार्थान सर्व शक्ती साध्य. Praise the Lord, hallelujah. देखून देवाची पदवी अस्कत न्हय, आमचो भावार्थी अस्कत. हा, साध्य जाल्यार म्हळ्यार आमी देवाची सकतच डावट करता. देखून तुजी खुशी वय जाल्यार जेजून एक पटी म्हळें केदळा जेसिबनी म्हळ्यार तुजी खुशी वय जाल्यार ही खास तूं निवार, बगार म्हजी खुशी न्ही बगार तुजी खुशी जावं. ताणें संपूर्ण देवा समर्पण करूंक आयला, समर्पण करूंक आयला. आनी खुशी वय जाल्यार म्हळें घाल्यार तुजी खुशी करूंक हांव आयला म्हूण सांगूंक. देखून आमचे कश्ट आमकां डावट हाडूंक न्हय. देखून आमी सोम्यात हें पातयेवंक. देखून लिजियाची सांतेरेस म्हणटा हांव देवा ते मात्र पातयेता, म्हाका निराशा जाल्लीच ना. हांव देवा ते मात्र पातयेता, म्हाका निराशा जाल्लीच ना. देखून सातलें सगळें देवाच्या काकुळतीक समर्पण कर. आतांचें सगळें देवाच्या मोगाक समर्पण कर. फुडेंचें सगळें देवाच्या जतनेक सांबाळूंक व्हर, देवाच्या जतनेक तें समर्पण कर म्हणटा. ही उतरां सांतागोस्तिनीची. आतलें देवाच्या काकुळतीक, आतांचें देवाच्या मोगाक, मुखलें देवाच्या जतनेक समर्पण कर. तर आज आमी मागोवंक उबे रावया, मागोवंक उबे रावया. हांगासर आसा सोमया कडेन मागोवंक आयल्या हांव, मागणें आमी करूंक आयल्या हांव. एक कांतार आमी गावन सोमया तें द्रड करया आमचो भावार्थ आनी मागया, मागया सोमया लागीं. दोळे धांपून एक घडी भर उडास काडया. म्हज्या जिवितांत हांव दुबाव करीत सांगे, आणखी दुबाव करीत सांगे. संपूर्ण समर्पण कर सोमयाक. तुमचे हुस्के ताका उबारा म्हणटा सांग पेद्रो. सर तुमचे हुस्के ताचे ते उबारा आनी तो तुमकां सांबाळटलो, तो तुमकां सांबाळटलो. आज तो तुमकां सांबाळटा. ಪಾಣ್ಸಂಕು 149 149. मोजा सोमिया मोजा धनिया म्हाका तूं मागोंक शिकय. मोजा सोमिया मोजा धनिया म्हाका तूं मागोंक शिकय. सोमिया मागोंक शिकय, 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 सोमिया मागोंक शिकय. जीण निरासाताना रीते पोंते बोगताना सोमिया मागोंक शिकय. कंती दुखीन बुडताना दुबाव म्हाका दोस्ताना सोमिया मागोंक शिकय. राग म्हाका येताना पैर मोचे सुकताना सोमिया मागोंक शिकय. सुखी धरती भोगताना विश्वास तो दंडळताना सोमिया मागोंक शिकय. मोजा सोमिया मोजा धनिया म्हाका तूं मागोंक शिकय. मोजा सोमिया मोजा धनिया म्हाका तूं मागोंक शिकय. कुटुंबान समाधान नासतना मोडां आमचीं कुस्काताना सोमिया मागोंक शिकय. सर्वां म्हाका संताना एकसुरो हांव जाताना सोमिया मागोंक शिकय. विघ्नान वारा येताना कश्टान हांव सांपडताना सोमिया मागूंक शिकय जिवितान चंचल साताना कंगल जावन हंबुस्ताना सोमिया मागूंक शिकय म्हज्या सोमिया म्हज्या धनया म्हाका तूं मागूंक शिकय म्हज्या सोमिया म्हज्या धनया म्हाका तूं मागूंक शिकय तळणेंत हांव सांपडताना जिणेंत अनकर येताना सोमिया मागूंक शिकय अंकरान हांव भरताना तुका संविसरताना सोमिया मागूंक शिकय पोडण्यांक बली जाताना आशा म्हाका दोस्ताना सोमिया मागूंक शिकय पिडेंत हांव पडताना मरणाची भिरांत येताना सोमिया मागूंक शिकय म्हज्या सोमिया म्हज्या धनया म्हाका तूं मागूंक शिकय म्हज्या सोमिया म्हज्या धनया म्हाका तूं मागूंक शिकय सोमिया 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 मागूंक शिकय Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, मागूंक शिकय सोमियाचो आशिर्वाद आमी घेवच्या खातीर दिंबी घालया एक घडीभर उडासा काडया सोमिया समर्पण करून तुजेच कथकाय तुजी पिडा तुजो दुबाव तुजी संवय खंयच्या सोम्या समर्पण कर देवा सर्व संगती साथ या जेजू आज तुज्या जिवितांत अद्भुतां करतलो ताचे आशिर्वाद घेवन येताना मागीर देव कशें ताका तूं घेताना तुवें सांगता तो जेजू आसता आनी तुका सांबाळटा. Diavola sacramenta sustanama koru purvilatya rupa bhutla navyariti adarya solvon age Bavartachi Bodhiya Zase Dashis Buddha Ullasani Stutisa Potvi Mahima Sasna Sasna Ekastayan सीता तुका समासमी नाता. आमेन. प्रार्थया. ये देवा, तुजी सगळ्या तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुज्या सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी भोगी सारको तुज्या कुडीचें रक्ताच्या पवित्र मिस्त्रांक आमी मान करूंक आमकां दायेन फावो कर, जो जियेता राज वर्सलयताय ससनाच्या ससना. आमेन. संतोषान उल्हासान गीतां गायनान तुजे सशी पावल्या, अर्गां पाटोवंक आयल्या, बली भेटोवंक जमल्या. पातकां वळखता सोम्या परता काकूल तुजी प्रार्था. अर्गां पाटयता आदार लायता शांती तुजी मागता. शांती तुजी मागता. संतोषान उल्हासान गीतां गायनान तुजे सशी पावल्या, अर्गां पाटोवंक आयल्या, बली भेटोवंक जमल्या. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या आसमे क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. क्रिस्ताती मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, येदोळूच आमी देवा ती पातयेवन मागाजे म्हणलें नियाळ केलो. तशेंच आज ह्या मिसांती आमी तसो नियाळ मुंदरसून व्हरता आनी हांगासर देवाचेर पातयेवन रावल्यार तोच आमकां बळ दिता म्हणलें आमकां कळटलें. सान लोरेसाक विशेश तरा मान करून आमी आयल्या, तशें मार्तीरपण आमी नियाळता. सांगता सुरविल्या दुसऱ्या शतमानांत आसली आनी एकली मार्तीर आग आतां तिचें स्मारणां पयस सभा करता. कशें त्या वेळार कुंतीन म्हणलो एकलो अधिपती सेनाधिपती तिच्या मोगार पडलो. ही सोबीत स्त्री, सोबीत चली आनी ती कबूल जावंक ना. तिणें तिका सोम्याक समर्पिल्लें. आयकनातल्या खातीर तिका ताणें सतयलें, तिका गाळी येतल्यो, तिचो मान काडलो, तिका जरपान मारयलें. अखेरीक आयकनातल्या खातीर तिका सळसळ्या इंगळ्यांच्या वयल्यान भरपुरें व्हडन व्हरून लागाड काडलें. तिणें सोम्याकच समर्पिल्लें, ती बिलकूल आयकूंक ना. हांवूय म्हाका सोम्या समर्पिला म्हूण ती रावली. सालोरेस तसोच संपूर्ण सोम्याक समर्पून तो जियेलो. आज तांचें बळ घेवन, तांची मजत घेवन देवाचें बळ आमी मागोवंक आयल्या. आमी आमकांच समर्पिया आनी आमच्या जिविताक गरजेच्यो कृपा ती आज आमकां सुमेता मागोवन धाडटली. ह्या मिसान फावो ती भाग घेवच्या खातीर आमच्या पातकांची आमी दूख धरया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचार सांगता. मनान चिंतून तोंडां विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोवड अपराध. ह्या पासून भाग्यान सदांच संवकार मरये सगळ्या दूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमचे काकुळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सस्न्या जिविता पावो. आमेन. सोम्या काकुळट, सोम्या काकुळट, क्रिस्ता काकुळट, क्रिस्ता काकुळट. सोम्या काकुळट, सोम्या काकुळट. महिमा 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 देवा पुंसगी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस पोरा देवा सर्गीच्या राया. सर्पवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका करता. सोमिया जेसू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता सोमिया देवा देवाची श्रेय संसाराचे पाप काडताय आमची काकुळट कर. तूं बापाच्या उज्या पुस्तक आमचे मागे मारून घे. एका पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे जेसू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तो परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. आमची सगळी त्या सवा सुम्या समर्पिया तुमच्या सगळ्या त्या सवापासून मी समी भेटयता. बापा तुज्या मोगाच्या उज्यान पेटोवन भाग्योन लोरेस दुर्बळ्यांच्या सेवेन विश्वासी रावन आनी रक्षक्षांचे कश्ट मरण सोसून महिमेवन जावंक पावलो. ताच्या मोगा सारको दुर्बळ्यांचो मोग आमच्या काळजांनी वाडय आनी ताच्या पावलांनी चलोवंक आमकां बळ दी. आमच्या सुम्यान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सैम पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. रायांच्या पयल्या पुस्तकांतले वाचप. दाविदाच्या मरणाचो वेळ लागीं पावलो आसता ताणें आपल्या पुता सलमाव हो अनुदेश दिलो. पृथ्वे वयल्या सर मनशाचे वाटेन हांव आतां वेतां. धैर्य घे आनी तुजें पावरोश दाखय. सरेस्परा तुज्या देवा मुखार तुजें कर्तव्य कर. तुज्या वाटांनी चल आनी मैजेच्या धर्मशास्त्रान बरोवन घाल्यान ते ताचे उपदेश, आदेश, आज्ञा आनी नियमां पाळ. तेन्ना जें तूं करताय आनी हाती घेताय तें सगळें सुफळ जातलें. आनी सर्वेस्पोर आपणे म्हाका दिल्ली ही बसवणी सिद्ध करतलो. तुजे पूत आपल्या सगळ्या काळजान आनी सगळ्या आत्म्यान म्हाका विश्वासी रावून चलतीत जाल्यार इस्रायलाच्या शिंवासनार तुज्या वंशाच्या मदलो एकलो बसनासतना रावचो ना. दाविदान आपल्या पुर्वजा सवें विशेव घेतलो आनी ताका दाविदाच्या शहरान निकेपिलो. दाविदान इस्रायलाचेर 40 वर्सां रजवडकी चलयली. हेब्रोनान 7 वर्सां आनी जेरुजलेमान 33 वर्सां. सलमाव आपल्या बापाय दाविदाच्या शिंवासनार बसलो आनी ताची रजवडकी तीर स्थापीत जाली. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. तूं सर्वेस्परा समेस्तांचो राजा. तूं सर्वेस्पोरा सोमेस्तांचो राजा. सदैव जावं सर्वेस्पर आमच्या पुर्वज बापा इस्रायेलाचो देव सदांकाळ ससनाच्या ससना. तूं सर्वेस्पोरा सोमेस्तांचो राजा. तुजी जावन आसा व्हडवी पदवी आनी महिमा जैत आनी दरबार सर्गी संवसारी आसा तें सगळें तुजें. तूं सर्वेस्पोरा सोमेस्तांचो राजा. सर्वेस्परा तुजी जावन आसा रजवटकी सगळ्या वयर तुका आसा पदवी ग्रेस्तकाय आनी व्हडवी तुजेच तावन येता. तूं सर्वेस्पोरा सोमेस्तांचो राजा. तूं सर्वेस्पोरा सोमेस्तांचो राजा. उबी रावया. Alleluia, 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 Alleluia. देवाचे राज लागीं पावला, पातकी जिणी बदला. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका. काय सुम्या. एक दीस 12 जाणांक जेजून सरशी आपयले आनी तांकां देवसार दवणूची पदवी दिवन दोगा दोगांक धाडले आनी ताणें तांकां अशें फरमायलें, वाटेक एक दांडो शिवाय दुसरें कितेंच तुमी व्हरिनाकात. बुती जावं, पोतें जावं आनी चिरयेंत दुडू जावं घेनाकात. पांयांक वाणो घालयेत तरी बदलूंक वस्तूर व्हरिनाये. ह्या शिवाय तो म्हणालो, खंयच्याय घरांत तुमी रिक्षात त्या वाड्यांतले भायर सरन वचसर त्याच घरा रावा आनी कोणीय तुमकां स्वागत दिना आनी तुमकां आयकना जाल्यार थंय तो न्हू भायर सरन वसा. वेता आसतना तांकां एक सत्राय दिवच्याक तुमच्या पांयाची धूळ पापुडा. अशें ते भायर सरन वचून पातकी जिणी बदला म्हणून लोकांक प्रसंग करूंक लागले. तांणी जायते देंवसार धांवडायले आनी साबार पिडेस्तांक तेल लावन गूण केली. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, सान लॉरेन्साची जिणी ध्यान करूंक आयल्या हांव. ते जायचे दिसा आनी एक मातये सांत आगाताची जिणी ध्यान करूंक आयल्या हांव. कशें तिणें भावार्था खातीर, जेजू खातीर तिकाच तिणें समर्पिलें. ह्या कामुकी सेनाधिपतीन तिची स्तनां लुवयली. तरणाटी चली ती, तिची निंदा केली, वस्तूर पिंदले. अखेरीक तिका बुरबुरे इंगळ्यांचेर ओडून व्हेलें आनी तिणें सोम्याक समर्पण करून तिणें देवाचेर तर पातयेवन तिचो आत्मो तिणें समर्पिलो. तिणें म्हळें, देवा म्हज्या रचणारा, म्हाका तरणाटपणांत हांव तूंच रक्षाक, म्हजो आत्मो घे म्हूण तिणें मागलें. सुरवेल्या मार्तिना सांत स्तेफानान बापा तांकां बोक्षी म्हळें, तांकां बोक्षी. ताका त्या वेळार थंयसर सगळीं दर्शनूच मेळ्ळें. सांत लॉरेन्स म्हजी एक कूस बाजली आनी कूस परती या म्हणून धैरान थंयसर त्या वेळार तो लोकांक निंदा करनातलो, दुखयनातलो वा तांकां आणखी चड संतोश दिवंक तो आश येतालो. हें सगळें बोळ खंय थावन आयलें? हें बोळ जेजू थावन आयलें. जेजू न्हू धाडिल्लें बोळ हें. जेजून धाडलो वांजेल आज आसा तो वांजेल आमी आज नियाळ केलो. जेजून तांकां धाडलें विथ ऑथॉरिटी. ताणें विथ ऑथॉरिटी म्हळ्यार ताच्या अधिकारान धाडलें. ताचो अधिकार दिवन ताणें धाडलें. देवान दिल्लो अधिकार तो व्हरतो. तो अधिकार देवाचो, आमचो न्ही. तो हर एकल्याक दिवन ताणें धाडला. तो अधिकार पवित्रताणान आमकां दिला. आनी वायट धांवडाया, पिडा गुण करा, देवाचे राज परगट करा, पाताक रडोवंक तांकां सांगा. ह्या अधिकारान जेजून सांगलें. हो अधिकार आमकां हर एकल्याक दिला. ह्याच अधिकारान आमी हर एकल्याक सांगा जाय. त्याच अधिकार आमकां जायते जाल्यार आमी तशें जिये जाय. देखून आज हांगासर आमी आयकता हांव तांतलीं थोडीं उतरां आमी उडासा काडया, थोडीं उतरां आमी नियाळया. हांगासर आयच्या ह्या वांजेल थोडीं उतरां नियाळता आसतना सांत बेनेदीक सोळावो सांगता, मार्तीर मार्तिरांक भावार्थ फकत ती एक चिंता आपूण न्हय, पूण देवाक समर्पिल्लो संपूर्ण जिणी. तांकां देवा समर्पिल्ली जिणी जावंक पावली. तांकां एक आली एक आयडिया न्हय. तुमकां तिरस्कार करतल्याक तांचे पासत मागा. आगातान फाटीं उलयल्लें ना, सांत लॉरेन्सान फाटीं उलयल्लें ना, वार्जी केल्लें ना, आर्ग्यू केल्लें ना. सगळी देवा ते वंदोवन जियेली. तांणी केदीच कॉम्प्रोमायज केल्लें ना. तुमकां निंदा करतना संतोश पावा. सर्गी वर्ते इनाम तुमकां आसा. ही वर्ती शिकोवन तांणी पाळ्ळी. मात न्ही कोणायकी तांणी सिराप घालिनासतना, कोणायकी वायट उलयनासतना संतोशान सुम्या समर्पण ती मरण पावली. पाताक रोडोंक आनी सर्गी राजपातयोंक आमकां दिला आदेश आनी तसो आदेश तशेंच परगट करूंक ह्या सांतांनी मार्तिरांनी तांच्या जिणयेन आनी मरणान ती सुस्वार्थ परगट केली. तांचे रागात आमच्या क्रिस्तांवपणाचें बीं जालें. आज 1800 वर्सां जालीं जावंक बरो ह्या मार्तिरां मरण, पूण आमकां आजून तांचें मार्तीरपण आमकां सांगता. भावार्थाक मोल दिवचें पडटा. भावार्थ काली सोबाय आसून ताका मोल आसा, कश्टांचें मरणाचें मोल आसा ताका. सताक धैर्य जाय पडटा, मिसावाक विश्वासपण जाय पडटा. आज आमी भावार्थान भावार्था मोल दिवन तयार आसा गी, सताक धैर्यान सत उलोवन तयार हांव गी, आनी त्या विश्वासपणाक आमी खंडीत जावन आमचें मिसांव जावन घेवंक तयार आसा. क्रिस्तांव भावार्थ दवरूंक ना जाल्यार आमी परगटोवंक धाडिल्लोय न्हय म्हणलें चिंता म्हूण आमकां परगटोवंक धाडलां. म्हाका आनी हाका आनी आमकां सगळ्यांक तो भावार्थ परगटोवंक धाडला. ताणें 12 जाण 72 जाणांक धाडले आनी निमाणें ताणें सांगलें वसा तुमी सर परसांक म्हजें शीस करा. धाडले. धाडटना दोगां दोगांक धाडले. वेगान चलोवंक जाय जाल्यार एकलोच चलाचें आनी एकल्याक कोंडोले वयल्यान पावोंक जायना. पूण पयस पयन आसा तर सांगात आसलाचें. सगळीं आमची सुकणीं सवजां पर्यंत दोगां दोगां आसतात. देव आब्रामाक सुरूस आदांक येव दिता, आब्रामा सारा दिता, मोयजेक आरोण दिता. तशेंच मोयजेक ताणें ताचे मिसां मुंदासूंक जोशुआक दिलो, 70 जाण मालगाडे दिले, एलियाक एलिशा दिलो. जेजू 12 जाणांक धाडटा आसतना दोगां दोगां धाडटा. आमी कुटुंबांत सांगाता आसा. आमच्या कुटुंबांत सुवार्था परगटची एक आपुरबाय, एक दिवो, एक नीज जावन एक उजवाड, दिवटणे दवरलो उजवाड. आमी सांगाता आसा सुवार्था परगट करूंक. देखून आमी सांगाता आसा म्हणल्यार उडास दवरया. खंयच्याय दस्तावेजाक रुजवात घालून दोग साक्षी जायचे. दोग साक्षी आसतना धैर्य मेळटा, पुरासान एक आदार जाता. जेजून सांगलें दोग वा ते सांगाता मेळटना मागिल्लेंच मेळटा. तर आमी सांगातपण आसायचें न्ही गे, आमच्या कुटुंबांत सांगाता रावचें न्ही गे, वेगळो आसार बिलकूल आसूंक नजो. देखून वाड्या जमाती आसा केल्ल्यो, देखून फिरगस कुटां म्हणचें आमी उडास तोरा खंयसर दोग ते म्हज्या नांवान आसा, हांव तांच्या मदेगात आसा म्हणा सोमिया जेजून. आज जेजू आमच्या मदेगात आसा, सांगाता आसा, सांगाता वावुरता. जुवां पाल दुसरो पापसाय म्हणटा पवित्र सभा आसची सुवार्थेचे परगटणीक. सापा कुटाम आमचे कुटाम आसचे सुवार्थे परगटणेक जेजू ताका अधिकार दिलो. मिसांव जेजू धांवणूच येता, हो अधिकारी ताचे धांवणूच येता. देवाचें आसच्या संबंदा जावन तो अधिकार येता. आमकां वडोल्यान सांगलें मागणें देवा ते संबंद आसल्यार आमकां ते अधिकार आसा. आमी ते अधिकारां परगट करूंक शकता, आमी सत उलोवंक शकता, हेरांक सांगूंक शकता. जेजून आमकां सांगलें हांवें तुमकां विसलां आनी नमयारलां. जेजून आमकां विसलां नमयारलां. आमी कोणी आमकां जाय म्हणून करूंक साध्य ना. जेजून आमकां धाडचें, जेजून आमकां क्रिस्तांवपणाचो भावार्थ दिला, ताणें आमकां विसलां. तूं जर तर तुवें कितें जायनाय तें जाल्लें जाल्यार सगळ्या संवसाराक उजो लायतोय म्हणून एकली सांतीन सांगता. कात्रीन शियेनाची कितें पळय तुका जाय जाल्यार तूं जाय जे जाल्लें तूं जाल्लोय जाल्यार संवसाराक उजो लायतोय, पूण तूं जावंक नाय देखून अशें जालां. जेजून म्हळां कितेंच व्हरी नाकात, गोंदवण राव नाकात. कितें आमी वेता व्हरतना हो संवसार सोडून वेताना कितें वेता, कितें व्हरता, कांय ना. आमी पळयता पूण जाल्यार आमी आणखी संवसाराक चिटकोन रावता. देखून पापा बेनेदिक्त म्हणटा, देखीन पेल्याक वडा, वर्साण पेल्याक ओडचें न्ही, तुमच्या देखीन पेल्याक वडा. आज वर्सान वडोवंक साध्य आसना, पूण आमच्या देखीन कितलेय जाण सोम्याक पाती येतात, सोम्या लागीं येतात. आमची देख तसली जाय जाय. ती देख ह्या वर्सा सांत फ्रांसिसाची ताचें जेजूक ताणें समर्पण 200 800 वर्सां जालीं. विशेश वरास ताणें खाली पांयांनी चलोवन सुम्याचें मिसांव चलयलें. एक दोगलो घालून सुम्याचें मिसांव बापायचें बरें कितेंच आशिनासतना फाटीन दिलें. पापा फ्रांसीस म्हणटा, सोमी आमकां संपूर्ण आसा जाय म्हणना, पूण तुजी तयाराय, तुजी पुरसत, तुजी अवेलेबिलिटी विचारता. तूं सोम्या खातीर तयार आसाय गे? सोम्याक तुजो वेळ इल्लो, सोम्या तुजें बरें मन इल्लें, सोम्या तुजें दंड इल्लें, तूं वांटूंक तयार आसाय गे? आज विचारता तेंच आमचें तावणू. आमी कितेंच व्हरचें न्ही हाचो अर्थ आसा सोम्या थंय मात्र पातयेवन रावचें, सोम्या थंय मात्र पातयेवन रावचें. दंड दिव्याचेर न्ही, खंयच्याचेर न्ही, देवाचेर मात्र, ताणें दिल्ल्या अधिकाराचेर, ताणें दिल्ल्या शक्तेचेर, ताणें दिल्ल्या कृपेचेर पातयेवन रावचें. थंयच रावा म्हूण सांगलां. आमची एक संवय कितें म्हळ्यार बरें बरें आसलें सोदून वेचें. थंयच रावा, थंयच रावा. आनी कडेन आमकां बरें कडेन पळयतीत, थंय बरें आसा, तें घर बरें आसा वेसा नाका, खंय तुमकां स्वागत दिल्यार पुरो, तितलेंच थंय रावा. माता तेरेजा म्हणटा, देव आमचें तावणू सक्सेस ह्या जीक आसना बगार विश्वासपण मात्र अपेक्षिता. आमी आमच्या भेसांत, आमच्या वावरांत, आमच्या कामांत, दिसपडत्या जिवितांत आमच्या भावार्थाक विश्वास रावल्या जाल्यार तेंच सोम्याक पावता. थंयसर तुमकां स्वागत करूं ना, पांयांची धूळ पापुडा आनी वसा. राग गांडूळ पापुडा म्हळां गी तुमकां हांगा सामा पळय धूळ पापुडा आनी वसा फादर खाला रागान वचोंक गी धूळ पापुडची राग हाडली आनी एकल्या घरा स्वागत धूळ पापुडचें राग हाडणी. धूळ पापुडची म्हळ्यार अर्थ कितें? धूळ पापुडची म्हळ्यार हांव हो राग दवरिना, हांव वेता तुजे हांव राग दवरिना, हांव वेता म्हूण सांगू. आनी मस्तनान चिंतलां धूळ पापुडची म्हळ्यार राग हाडवेचें म्हणून. हो खाण गेल्लो हो स्विकार करिना देखून हांव वेता ना, हाचे लागीं हांव राग दवरिना. आनी म्हाका तांणी म्हाका कोडू अणभोग दिलो ते हांव विसरता आनी मुंदरशिता म्हज्या मिसांवान, मुंदरशिता मिसांवान. आज हांव वेता आनी एक कडेन चडीत मिसांव मुंदारसूंक आसा. जेजू म्हणालो आनी एक कळ्ळी की म्हाका वचोंक आसा, आमी वेता. पूण आमी केदळाय पाटी पळोवंक न्ही. देखून वडोलें सांगलें सांत आगोस्तीन म्हणालो, फाटलें देवाचें काकुळतीक सोडा, आयचें देवाच्या मोगाक सोडा, फाल्यांचें देवाच्या जतनीक सोडा. कच्चें चिंतचें न्ही, धूळ पापुडा आनी वसा. धूळ पापुडा म्हूण सांगल्यार तुमी ते लागून आंटू जावन रावो नाकात, ह्या संगतीक आंटू जावन रावो नाकात. ती सांगिल्ल्या तांणी राग केल्ल्या रागाक आंटू जावन रावो नाकात, तांणी वायट उतरां उलयलीं ताकाय आंटू जावन रावो नाकात. बरें वायट खंयचेय नाका, धूळ पापुडा आनी वसा. देखून विसरा, धैर्य सांडी नाकात. तांची टिका, तांचें बरें बरें, तांचें कितें पाड थंयच सोडा. सांत इनास लोयल आमकां सांगता, आमी गोळया गोळा अशें की तुजेर सगळें अंदून आसा म्हणले बरें, पूण विश्वासा विश्वास दवरा सगळें देवाचें अंदून आसले बरें. आज मोगाच्या भावा भयणीनो आमी सगळें देवाच्या कृपेचेर वंदोवन आमचें मिसां मुंदरसिया. आमी आयले आमच्या घरांत हांव थोडी कुडू अणभव घेवन आयल्या, थोडी बेजारां हाडून आयल्या, थोडी सोलवणी हाडून आयल्या, थोडी दूख हाडून आयल्या. आज धूळ पापुडा फाटी वेताना बरवश्यान बरोवन वसा. जेजूचे उतार घेवन वसा, सुम्यान दिलो अधिकार घेवन वसा, वायटाक फाट करया आनी जेजून दिल्लो मोग संतोश ओवन व्हरया. आमी गेल्ले कडेन तो वंपया आनी विस्तारया, तेंच हें घडलें आज्या जावंक पावतलें. ह्यो क्रिस्तांव जेजू आमकां आज ह्या खातीर घटायान भरून दी. गे बापा काणिको, गे बापा काणिको, काणिको घेवन आमी आयल्या बापा, ओपून दिता त्यो तुका, भक्तीपणाचो तुजो बापा, स्वीकार तुगे बापा. Sacrifis povutim sumyan Jesuso, ama seva sasnik jivit labongso. Sacrifis povutim sumyan Jesuso, ama seva sasnik jivit labongso. Ge bapa kaniko, गे बापा काणिको, काणिको घेवन आमी आयल्या बापा, ओपून दिता त्यो तुका, भक्तीपणाचो उरतो बापा, स्वीकार तुका ये बापा. गोवासो सोरोदाकासो गुरसावण आसा आमच्या कश्टा वांटिसो. गे बापा काणिको, गे बापा काणिको, काणिको घेवन आमी आयल्या बापा, ओपून दिता त्यो तुका, भक्तीपणाचो उरतो बापा, स्वीकार तुका ये बापा. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता आसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतल्यान बलिदान आपल्या मनाकडे महिमेक आमच्या नक्या पवित्र देवा सरीस्वर मानून घेऊ. प्रितीच्या बापा, तुज्या पुतान धरलेली जिविताची वाट आपली करून भाग्यवंत लोरे जमनी तोपलेल्या गोवाच्या कणाबरी आपल्या जिवाची ह्या संवसारात पर्वा करिनासतना रगशक्तीच्या मरणावरी महिमे वन जालो आनी पयसबे सुबां पीक दिवंक पावलो. ह्या मनान आमी संवसारा सोडवणे पासत आमचें जिवीत आतां तुका भेटोवन दिता, जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारया, आमी ती सर्वेस्पराकय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वयशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सपदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यान लोरेस तुज्या रग साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलोवन आनी आपल्या रगात वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका साक्षी दिवच्याक आमकां तूं घट करताय आनी अशें आमच्या अस्कतकायान क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बोट संपूर्ण येन परजळता. देखून सर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी पृथ्वी निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं. सर्गानी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंचगी तुकाचे उंचगी तुकाचे उंचगी तुकाचे उंचगी तुकाचे. सर्वेस्पोराचे नामी येता ताकाचे. उंचगी तुकाचे उंचगी तुकाचे उंचगी तुकाचे उंचगी तुकाचे. बाबा खरंच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट म्हणून सुसुमेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका तीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जाता आसतना कास घेतली. तुका नव्यान तीन वाजलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स. नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत हें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. बाबा तसो गट परगटुया. सोम्या जेजू आमी हो उंडो खाता आनी हे कालसींतले पियेता. तितले पोटी तूं वैभवान येस आमी तुझे मरण परगटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उडास सोडून हे खास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूं आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगां सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे प्रतिमेचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवंत बापा जेराल्ड आमच्या गवळी बापाने सगळे ह्या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकुळत कर. एकेडीभर मौन रावन आमच्या कुटुंबांत अंतरले आमच्या मोगाचो उगडास काडया. तांकां आनी तुज्या इश्टा खातीर मेळ्ळ्या सुमेस्तांक तुज्या बरजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. हांवकार मरये देवाचे माये सांगाती सांसुजे ते सुपती बागेवंत धर्म संत आंतोन सा लॉरेन्स संत आगाता आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्ता बराबर सस्ताच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ह्या जेजू वरवीं, ह्या जेजू सांगाता, ह्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सपदवेदार बापा सवंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सुरेंद्र जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनान धरून जेजून म्हाका शिकयल्लें मागणें आमी आतां सांगाता म्हणून म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमचे पातकां भोगोस आनी आमकां ताळण्यात पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सरीस परासर वायटांतली विघ्नांतली अणवारांतली दुखांतली पिडेशेंतली बेजारांतली आमकां तुज्या मोगाळ भुरग्यांक तूं निवार. दयाकन ह्या आमच्या जिवितांत बळ भलायकी सवसकाय तूं आमकां दी. सगळींचें भाग आनी आमी सोडून जेजू क्रिस्ताचें येणें भरोश्यान येतलें आमकां ती उदका काकुळती सर पातकाली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक स्वर्गी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाचे ससना. सोमयान जेजू क्रिस्ता तुवें ज्या धर्म दिता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण ह्या पयस सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाण तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ जो जियेत राज वर्स चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोमयाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं. तुमचे तुमचे सोवे आसूं. एकामेका शांती दिवया. देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. आमकां शांती दी. पळया मार्तिरांक सांगात गटाय दिल्लो तत्व जेजू आज आमची थंय येता आमकांय तो सांगात दिवंक गठाय दिवंक. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सुभागी. सोम्या तुवें तुजें शिकंबा म्हाका पळोवना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. येण्या तुज्या हांव राखून रावता स्वागत तुका हांव आस दिता जिवीत म्हजें समर्पिता जिवोवणो तो जिवीत दिवचो जिवीत आमचें तो नंदन कसो संस्तीक सुखा भरून पावसो सस्तीक सुखाक पावसो. सोम्या तुका तुका सेवकत एकता येण्या तुज्या हांव राखून रावता स्वागत तुका हांव आस दिता जिवीत म्हजें समर्पिता. सोम्या सदाय तूं आमकां पोसताय नितळ उदकान तूं धादोस पांचव्या सोरोवाक पोरून पायता जिवीत सुफळ करता. सोम्या तुका सेवकत रेखता येण्या तुज्या हांव राखून रावता स्वागत तुका हांव वास दिता जिवीत म्हजें अर्गां दिता तुका सोमिया सगल्या मोच्या काळजान दिनवाशी म्हूण मुजे उपकार तुजो बाण ओला ओडा आनंदा अर्गां दिता तुका सोमिया सगल्या मोच्या काळजान सर्गी दरबार सांडून संवसाराक आयलोय देखून अर्गां तुका सोमिया खुर्सार मरून आमची सडवण केली देखून अर्गां तुका सोमिया अर्गां दिता तुका सोमिया सगल्या मोच्या काळजान दिनवाशी म्हूण मुजे उपकार तुजो बाण बोरला वोडा आनंदा अर्गां दिता तुका सोमिया सगल्या मोच्या काळजान जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा आमी घेतिल्ल्या प्रिती मोगाच्या जेवणा वरवीं भगवें लोरेसाच्या काळजा परी आमची काळजां आमच्या दुर्बळ भावा भयणीच्या कश्टांक आनी आलू पाद्र्यांक उगड आनी तांच्या गरजां पावोवंक आमचे हात पांय सुडसुडीत कर दुबळ्यांच्या आनी अणीत भक्तिल्यांची हक्कां राखूंक आमकां जागृत कर आनी ह्या हक्कां पासत कश्ट मरान लेगून सोसूंक आमकां तयार कर ह्या आमी मागता ह्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्याय सोवे आसूं. आनी पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून ह्या क्रिस्त्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या ह्या मिसाचे प्रधान याजक जावन मिसाचें बलिदान आमचे खातीर भेटयल्ल्या मानदीक बाब बेजील वाज, फिरगज विगार वारकडी, नावार्दीक प्रसंगदार, विशेश देण्यांनी बरयल्ले आज हांगासर मागण्या विशान अपुर्बायेचें आराधन आनी तशेंच मिसाचें बलिदान भेटयलां तांचो उपकार बावडता. देव बरें करूं म्हणटा. तांच्या मिसावांत हांव तांकां बरें मागता. तेर्साची लितुर्जीची जबाबदारी घेतिल्ल्या लितुर्जी समितीक देव बरें करूं. हांगासर ह्या पवित्र तळ्यार मुडदोम जावं, जेवणा प्रयोग जावंक जावं, वंतिगे जावन पिर्जेन जावन दिल्ल्या ह्या वातयेंचेर तुजो आशिर्वाद घाल. दिसपडतो ग्रास कुटुंबाचें बेसांव तांकां मेळा शंकर. ताणें कितें मागलें आसा, कितें आशिल्लें आसा तें मेळा शंकर. ह्या मरिफा तुजी कृपा लाभय. ह्या वातीचेर तुजो आशिर्वाद घाल. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. प्रधान याजकांनी मानाचे वाती वांटचे. आतां नांव आपयलें आनी मुखार येवचें आनी प्रधान याजका लागीं मानोच्यो वाती स्विकार करच्यो. अच्छा, जेवणाचे प्रायोजक क्लेमेंट तावरो मियार, क्लेमेंट तावरो मियार. जेवणाक वंती घेतिल्ल्यांची नांवां Venisha Crasta Valencia, Venisha Crasta Valencia, Rayan and Lavita Lobo Baidal A, Rayan and Lavita Lobo Baidal A, Nathan Coutinho and family Kalasa, Nathan Coutinho and family Kalasa, Vishal D'Souza Fajir, Vishal D'Souza Fajir, Apollin Moniz Kalasa, Apollin Moniz Kalasa, Yvonne Riya Fernandes Pius Nagar, Yvonne Riya Fernandes Pius Nagar, Elias D'Souza Puttur, Elias D'Souza Puttur, Praveen Martis Puttur, Elias D'Souza Takode, Praveen Martis Puttur, Anil and Anita Menezes Mumbai, Anil and Anita Menezes Mumbai, Teresa Quadras Pambur, Teresa Quadras Pambur, Antony and Janet Monteiro Bangalore, Antony and Janet Monteiro Bangalore, Christopher Sylvan Lobo Hirgan, Christopher Sylvan Lobo Hirgan. Alvin D'Mello Kundapur, Alvin D'Mello Kundapur, Winston D'Souza Perampalli, Winston D'Souza Perampalli, Ileana D'Souza Mumbai, Ileana D'Souza Mumbai. आयची पिरजेंत Hilda D'Souza Paladka, Hilda D'Souza Paladka. आयचे मुर्दोमो Antony Almeida, Melvita Joel Noronha Gundadka, Melvita Joel Noronha Gundadka, Florin Cardoza Mumbai, Florin Cardoza Mumbai, Catherine Pinto Belthangady, Catherine Pinto Belthangady, Benedicta D'Sa Mumbai, Benedicta D'Sa Mumbai, William Castelino and family Shirva, William Castelino and family Shirva. आनी जर कोणाची नांवां सण गेल्यान तर तांणी येवन वाती स्विकार करयेत. मोगाच्यो न्हू, आमची ती मालगडी इगर्ज थंयसर सान लोरेसाची आदली माय इगर्ज ती ह्या दोन दारांत दमतात, पूण मुखल्या थंयसर हें आसा, रॅम्प आसा, तेणेंतल्यान वेचें आनी Patron San Lorenzo, नमन करता आमी तुका, पाव तूं राखण आमच्या सर्वांच्या, चलय वाटेन क्रिस्ताच्या. सांत लोरेसाक नव्यानाचें मागणें. आयक आमचें कालतें मागणें, वर्त्या वाटेन आमी तुजे सरशीं आयल्या, जीव वाट देवासो आनी आमच्या पेल्याचो आमकां जोड दी, आमच्या पेसांक जावं निस्कटपण आमचें दें बदलशें कर, आमच्या सारत्मेक आनी संवसारी उडलांत कालतेपण आमी दाखयशें कर, दुबळ्या धाकट्यांक पिडेशिडेन आनी कश्टान मरान आसलेल्यांक आमच्या संदर्भा प्रमाणे आमी पावाशें कर, अनवाडत्यांक आनी बावाडतां शेळिल्ल्यांक सगळींचो उजवाड आनी देवाची वळख मेळाशी कर, तुज्या बळाक मजतीन देवाचे राज संवसारार विस्तारून दी, आमच्या पुण्यात्म्याच्या सरगर्जांनी तूं आमकां पाव प्रत्येक जावन. सबार जाणां विविध उपकार मेळिल्ल्या पासून तारगां दितात. बरी भलायकी फावो केल्ल्याक, जीव दाळेतांव राखून व्हेल्ल्याक, घर बऱ्या मालाक विकून गेल्ल्याक, लिशाची भलायकी पाठी मेळ्ळ्याक, बरें काम फावो केल्ल्याक, कार्य बऱ्यान जाल्ल्या खातीर, मेडिकल इंटरव्यू बऱ्या तरान जाल्ल्या खातीर, शिकोवंक बरी मत दिल्ल्या खातीर, CA foundation एग्जामान पास जाल्ल्या खातीर, परिक्षेंत बरे मार्क्स मेळिल्ल्या खातीर, घर फावो केल्ल्या खातीर, वार्षीक पेस्ट बऱ्या तरान जाल्ल्या खातीर, बायोप्सी रिपोर्ट नेगेटीव आयिल्ल्या खातीर, कॅन्सर पिडा गूण जाल्ल्या खातीर, सर्व खातीर देवाक आमी अर्गां दिवया. अर्गां तुका सोम्या जेजू, अर्गां तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू, तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका सोम्या, हर्षितांव तुका सोम्या जेजू, हर्षितांव, जय जय तुका सोम्या जेजू, जय जय तुका सोम्या. Hallelujah, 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 hallelujah. Sant लोरेसा मरिफात 140 आनी 6 जाणांक बरी भलायकी मेळच्याक, 22 जोड्यांक भुरग्यांचें देणें लाबोवंक, 48 कुटुंबांक समाधान शांती लाबोवंक, 30 आनी 6 जाणांक बरी सैरीक मेळोवंक, 56 भुरग्यांक शिकोवंक बरी मत मेळोवंक, 74 जाणांक बरें काम मेळोवंक, 19 भुरग्यांचे हट राग पयसावंक, 21 भुरग्यांनी सुडाळ उलोवचे खातीर, 30 आनी 9 जाणांक मतीक समाधान मेळचे खातीर, त्या भुरग्यांचे ऑटिझम समस्येक गोड जावचे खातीर सांत लोरेसाच्या मरिफात देवाचो आशिर्वाद मेळोवंक मागया. वाट दाखय तूं वाट दाखय सोम्या, वाट दाखय तूं वाट दाखय सोम्या, हर एक दीस हर एक घडी तूं म्हजे संगी रावो, वाट दाखय तूं वाट दाखय सोम्या. सांत लोरेसाच्या मजतीन 18 जाणांची कोर्ट केस बऱ्यान इत्यार्थ जावं, 8 भुरग्यांनी मोबायल एडिक्शनांत पयस जावं, 40 आनी 13 जाणांक विजा मेळोंक, 31 जाणांची आर्थीक समस्ये पर्याय जावं, 38 जाणांक परगांवांत बरें काम मेळोंक, 21 जाणांचे बिजनेस बऱ्यान जावं, 11 जाणांक कामांत भरती मेळोंक, 13 PR मेळोंक, 40 आनी 7 जाणांचे रीण फारीक जावं, 40 आनी 1 जाणांची शेळ कोंकली गूण जावं, 11 जाणांचे पँकट दूख, 9 जाणांचे मायग्रेन, 5 जाणांची गोमटी दूख, 8 जाणांचे पोट दूख, 6 जाणांची पाट दूख गूण जावं, 21 जाणांची BP sugar normal जावं, 11 जाणांची डिलिव्हरी बऱ्यान जावं, 17 जाणांचे रिपोर्ट नॉर्मल येवंक, 13 जाणांची शिरांची पिडा, 13 मुलाव्याधी पिडा, 21 जाणांची कॅन्सर पिडा गूण जावचे खातीर जेजूच्या नांवान सांत लोरेसाची मजत घेवन आमी मागया. तुझे बळ हांव तुझे बळ सोम्या, तुझे बळ हांव तुझे बळ सोम्या. हरे दीस हरे घडी गुण करची सकत भोगता, तुझे बळ हांव तुझे बळ सोम्या. सांत लोरेसाच्या मजतीन जाग्याचे समस्ये पर्याय जावं, 30 आनी 4 जाणांच्या हातापायांची गांठी दुखून जावं, मेलिसा म्हणल्यार चलयेची सर पिडा आनी दुखी गूण जावं, 8 जाणांनी काण गेल्ले पयशे फाटी दिवंक, 13 जाणांची वायट संवय तावन सुटका मेळोंक, भायर पडिल्ले पयशे भांगर फाटी मेळोंक, 5 जाणांचे बेम पयस जावं, 15 जाणांनी आमाल पिवण तावन सुटका जोडूंक, तेगांनी चिंतिल्लें काम पोंताक पावोंक, 17 जाणांक बरो फुडार मेळोंक, बोरवेलांत उदक मेळोंक, तेगाच्या तोंडार पडिल्ली कथा माजवोंक, 13 जाणांची मोतीची पिडा गूण जावचे खातीर मागया. प्रत्येक तरान आमच्या आलतरीचें काम पोंताक पावोंक देवाचे आशिर्वाद मेळोंक. सर आमच्या दानींचेर, सेवा करतल्यांचेर, वावराड्यांचेर, कामेल्यांचेर, हितचिंतकांचेर, बऱ्या मनाच्या सर भक्तिकांचेर ದೇವಾಂಚ ಆಶೀರ್ವಾದ ಮೇಳೋಂಕ ಆಮಿ ಮಾಗ್ಯ. ಈ ಪವಿತ್ರ ಜಾಗದಲ್ಲಿ ಬಂದುಕೊಂಡು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಿದಂಥ ಎಲ್ಲ ಕೋರಿಕೆಗಳು ಸಂತ ಲೋರೆನ್ಸರ ಪ್ರಸನ್ನತೆಯ ಮೂಲಕ ಕಾರ್ಲ ದೇವರ ಅನುಗ್ರಹ ಕೃಪೆ ಅವರ ಮೇಲೆ ಇರಿಸಬೇಕೆಂದು ನಾವು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುವಾಗ ಈ ಪವಿತ್ರ ಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ ಬಂದು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಿದಂತಹ ಎಲ್ಲ ಭಕ್ತಾದಿಗಳಿಗೋಸ್ಕರ ನಾವು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸೋಣ. ಸಂತ ಲೋರೆನ್ಸರ ಭಿನ್ನಹದ ಮೂಲಕ, ಅವರ ಮಧ್ಯಸ್ಥಿಕೆಯ ಮೂಲಕ ಕಾರ್ಲ ದೇವರು ಆಶೀರ್ವಾದ ಕೊಡಲಿ, ಕುಟುಂಬದ ಸಮಸ್ಯೆಗಳು ಪರಿಹಾರ ಮಾಡಲಿ, ಎಲ್ಲ ರೀತಿಯ ರೋಗ ರುಜಿನಗಳಿಗೆ ಅವು ಸೌಖ್ಯ ಸಿಗಲಿ, ಎಲ್ಲ ರೀತಿಯ ಬಂಧನಗಳಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆಯಾಗಲಿ, ಎಲ್ಲ ರೀತಿಯ ಅಸೌಖ್ಯದಿಂದ ಗುಣವಾಗಲಿ, ಎಲ್ಲ ರೀತಿಯ ಬಂಧನಗಳು ಅಥವಾ ಬಂಧನಗಳು ಬಿಡುಗಡೆಯಾಗಲಿ, ದುಷ್ಟ ಶಕ್ತಿಗಳಿಂದ, ವಕ್ರದೃಷ್ಟಿಗಳಿಂದ, ಶನಿಗ್ರಹಚಾರದಿಂದ, ದೋಷಗಳಿಂದ ನಿವಾರಣೆಯಾಗಲಿ. ಈ ಪವಿತ್ರ ಜಾಗದಲ್ಲಿ ಬಂದು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಿದ್ದರಿಂದ, ವಿಶ್ವಾಸದಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಿದ್ದರಿಂದ ಎಲ್ಲವೂ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಗಳು ದೇವರು ಕೇಳುವಂತಾಗಲಿ. ಈ ಪವಿತ್ರ ಕ್ಷೇತ್ರದ ಎಲ್ಲ ಯೋಜನೆಗಳು ಫಲಪ್ರದಾಯಕವಾಗಲು, ಅದೇ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಕೈಗೆತ್ತಿಕೊಂಡ ಎಲ್ಲ ಕೆಲಸ ಕಾರ್ಯಗಳು ಫಲಪ್ರದಾಯಕವಾಗಲು ಆಶೀರ್ವಾದ ಬಯಕಬೇಕೆಂದು ನಾವೀಗ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸೋಣ. ಆಯ್ಕಾಂಚೆ ಮಾಗ್ನೆ ಸೌಮ್ಯ ದೇವಾ, ಉಜಾ ಕಾಡಿ ಸೋಂದಿ ಮಾಕಾ ಐಶಾ ದಿಸಾ. ಶೆಕಿ ಭಾವರ್ತ್ಯ ಪರಮಣೆ आमचे बापा सर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बस आनी आमकां ताणान पडोवन दिनाका, पूण वायटांत आमकां निवार. आमेन. सांत लोरीस मार्तीर आमा पासत विनाती कर, क्रिस्ताच्या बसणे कमी पोचोवचे खातीर प्रार्थुया. ये सर पदवेद्राब देवा भगवंत लोरेसान आपल्या वळवळ्यांच्या उज्याचेर जैतवर अशें तुवें केलें. आमच्या अवगुणाची कॅन्डां आमी पालवाशें कर म्हण लालेवन मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. प्रधान याजक पिडेस्तां पासत मागतलो. सोम्याच्या नांवी आमचो आधार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. सोम्या दयेन आयक म्हजें मागणें. आनी म्हजी भोग तुजे तुजे सरशीं पावूं दी. सोमी तुमचें सोवें आसो. तुमचेय सोवे आसूं. प्रार्थुया. सर्व पदवेदारा आनी ससान देवा, तुजी गुण करची सकल पिडेस कुडींनी वचून कश्टोचे तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय. ह्या तुज्या विश्वासी साकरांचेर तूं दयाळ दिश्ट घाल. पातका शिक्षा जावन रेवडलेल्या सर बांदपासांतलें तांकां सोडय. मतीची आनी पिडी कुडीची सर्व दूख तांचे तावन पयस कर. तुज्या अगणीत काकुळचे पातयेवन आयिल्ल्यांक तांकां तुज्या भक्ता सांलोरेचे प्रत्येक मजतीन कुडयेत मे भलायकी लाभय. ह्या बासिलिकान तुज्या देवी सावस संतोश आनी समाधान तांकां मेळ्ळें म्हणली दादोसकाय तांची जावं दी. अशें शांती जोडुली ती तुजी साकरां जेजू क्रिस्ता शिकोवणी आनी देखी प्रकार चलोवन तुजो मोग आनी बरेपण पासारची करी भक्तिवंतां जावन जियेवचें आनी तुका महिमा दिवचें भाग तांकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सुमया मारिफात. आमेन. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं. आमेन. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं. आमेन. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुज्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुज्या वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. आमेन. सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी सदांकाळ तुमचे संगी रावो. आमेन. ह्या पवित्र उदकाच्या शिंपणे वरवीं पातकांचे बोगसाणें मेळोवं. जेजूच्या कडवळाक तावन वाळले ते उदक आनी रगात आमचेर पडोवं. आमची पातकां बोगसतना कुडीची भलायकी मतीचें समाधान आत्म्याची घटाय मेळोवं. ह्या पवित्र तेलान मागणें केल्ल्या मारिफात पवित्र आत्म्याची कृपा आमकां मेळोवं दी. बावडतान विश्वासान मागिल्ल्या मारिफात सर तराची पिडा शिडा गुण जावच्याक हे पवित्र उदक आशिर्वाद जावं दी. आमेन. गावया गीत पवित्र आत्म्याचें उबें रावया. पाणसंको 96. दैवीक शक्तीन म्हाका बरोवंक पवित्र देवोन नवें जिवीत म्हाका लाभूंक दी तूं म्हाका तुजी समजणी जिवती समाधान जियेवची धाड तूं म्हाजेर तुजी सादेनी सेवक जावन जियेव विश्वास पोनी पवित्र देवोने दैवीक शक्तीन म्हाका बरोवंक पवित्र देवोने नवें जिवीत म्हाका लाभूं. कश्टांतल्यान तूं सुखासाय लाभय रडटेल्यांक तूं बुजावन लाभय तकलेल्यांक तूं विशेव लाभय कळजामची तुज्या मोगान पेट पवित्र देवी शक्तीन म्हाका बरोवंक. देवोन ये नवें जिवीत म्हाका लाभूंक ये वायटा विघ्नांतलें तूं राखून व्हर अस्कत कुडीक म्हज्या मंदीर तुका अंतस्करणान म्हज्या बिडार तुका सर्गी वाटेन सदां सरण ओ पवित्र देवो ये दैवीक शक्तीन म्हाका बरोवंक ये पवित्र देवो ये नवें जिवीत म्हाका लाभूंक ये पवित्र देवो ये दैवीक शक्तीन म्हाका बरोवंक ये पवित्र देवो ये नवें जिवीत म्हाका लाभूंक ये मोगाळ Patron Saloresa नमन करता आमी तुका पाव तूं राखणा आमच्या सर्वांच्या सलय वाटेन क्रिस्ताच्या मोगाळ पात्रोन सालोरेसा नमन करता आमी तुका पाव तूं राखण्या आमच्या सर्वांच्या सलय वाटेन क्रिस्ताच्या एलोय मोक्षम्या जेजूसो प्रसारलोय संदेश क्रिस्तासो जोडलोय कुरो मार्टिरासो अमर सस्नीक जिवितासो मोगाळ पात्रोन सालोरेसा नमन करता आमी तुका पाव तूं राखण्या आमच्या सर्वांच्या सलय वाटेन क्रिस्ताच्या मोगाळ पुत्रा सोमे अंकार मोरी आशीर्वाद वाती आमकां जेजूच्या भोगवीत काळसा आम्हा सर्वांक दी तुझे आशीर्वाद भगवंत लोरेसा कर भगवंत कुर्सूचे कुर्वे निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.